मोजा देवा तुमच बोरो रसनार मोजो धनी खरो सगळ्या काळजा मोग तुझो हावे सदांच करूंक फावो मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता कितलो मोग मोजो केलाय म्हाका रोसलोय म्हाका पोसलोय हर एक मोजो अपराध सोसलोय येम कोंडांतलो येदोर राखलोय मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता तुझ्या रक्तान तुझ्या मांसान म्हाका पोसताय वोडा मोगान मोचे खातीर खुर्सार मेलोय सर्गात आयची म्हाका केलोय मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता. पवित्र येवकरिस्तांत हजर आसच्या आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता, हे घडये आमी फाटीं पळोवन तुजो उपकार बावोरता.
आमचेर तुवें ओतल्या कुरपे बेसांवाचो उगडास काण. खालतेपणी नम्रतायेन तुजो आमी उपकार बावरता. स्वादीक जेजू, सदांच तूं आमचे संगी आसून तुजो दैवीक सांगात आमकां दिवन आमचें हें जिवीत तुवें सोबयलाय, धैर्यान आनी बरवशान भरलाय. आमच्या दिसा दिसपट्टे जिवितांत तुवें आमकां राखून व्हेलाय. आमच्या जिवितांत पिड्या येता आसतना आमकां पिडेन तें तुवें निवारलाय, आमकां राखलाय, भलायके बरी सांबाळलाय. सक्रामेंतांत हजर आसच्या स्वादीक जेजू, तूं आमच्या समकार आसाय. कश्टां आकांता वेळी, पिडे शिडे वेळी, निरासपणाच्या एकसुरपणाच्या जिविता वेळी तुवें आमचे संगी रावून आमकां सांगतपण दिलाय. ह्या तुज्या मोगा सांगतपणा खातीर आमी तुका वाखणता, आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुजी स्तुती करता, तुज्या नांवाक महिमा दिता आनी तुका सदांच होगळापणी स्तुती करता, सदांच सर्वदा. आमेन. म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, येदो व्हड मिस्तेर ह्या पवित्र सक्रामेंतान होस्ती रुपार आमच्या मुखार आसा. भावार्थाच्या नदरेन आमी सक्रामेंतांत आसच्या स्वादीक जेजू तें आमची दिश्ट कोंसोवया. तो जेजू क्रिस्त आमचो गुरू आनी मेस्त्री, तोच आमचो जिणे सांगाती. आमच्या जिवितांत ताणें आमकां सांगतपण दिलां, विस्मिता केलां, कुरपें बेसांवांनी जिवीत आमचें भरलां. तर आमी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक स्तुती करुया, ताच्या नांवाक आमी महिमा दिवया आनी आराधन करया. आतां एक घडीभर मौन रावन आमच्या मुखार आसचो येदो व्हरतो मिस्तेर आमी नियाळ करया. येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया. देवा बापा, देवा बापा, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, येया आमी सांगाता दिंबेर पडोन हात वयर उबारून आमच्या गिता गायना मरिफात आमच्या क्रिस्ताक आमी वाखाणुया, वर्णिया, ताची महान कृत्या आमी वाखाणुया. आमच्या जिवितांत साबार आसार्यां केला. आमी मागलो उपकार, मागिनातलो उपकार आमकां आमच्या वेळा काळाक सरी जावन आमच्या जिवितांत, कुटुंबान, समाजेन, वाड्यान, समुदायान फावो केला. ताका जावं मान आनी होगळाप, स्तुती आनी आराधन आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. तर आमी गव्या गीत मान आनी महिमा आराधन तुका सुम्या. सुम्याची स्तुति करिया. बुकान पेज नंबर 14.
आराधन तुका सुम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपटा तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सुम्या जेजू ख्रिस्त या संसारी देवाचें उतर जावन आयलो तें उतर तो वेळा काळा पुर्वीच परगटलो तेंच देवाचें उतर आज आमकां लाभला उंड्या मरिफात वायना मरिफात जेजूचे कुडें रगत जावन आमच्या जिवितान आत्मीक काण जावच्या मरिफात जेजू आमचें जिवीत पोशण करता त्या उतरा मरिफात आमचें जिवीत पोशण करता तर त्या क्रिस्ताक आमी वाखाणुया वर्णिया वंदिया हर्सिया आणि गवया आमी वेळा काळा पुर्वी वेळा काळा पुर्वी देवा सोवे आसलो देवपण तुझे लिपोन मनशा कुडगेवन आयलो पाताक मात्र एक सांडून आमचे गतीन जियेलो उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगात तुजो भक्षाक सदांच दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सुम्या आराधन तुका सुम्या हर एक घडी सर्गी संसारी सरपडटा तुझे चरणी मान आणि महिमा हालेलुया आराधन तुका सुम्या जेजू निमाण्या जेवणान मोगा मंदामेंत दिलो घेयात आनी कयात घेयात आनी पियेयात म्हण आपणाकच आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हज्या उगडासा करात म्हण तांकां आदेश दिलो तसो जेजू ख्रिस्त ह्या पवित्र वस्तीर आसा आमी ताचे शिस्त ताका बावार्थाच्या नदरेन पळोवन बावार्थान सत मानुया निमाण्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो सेवेन जिवी जरो पायशी सांचे दुले उंडो वाइन मास रगत कन तुझे कुडीन बदलले मोजा वगडा सकरात म्हणून सोम्या तुवें शिसांक आदेश दिलो मान आनी मान आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी वाकता तुझे चरणी हालेलुया मान आणि ओळख मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या परत आम्ही गाऊया मान आणि ओळख मान आणि हालेलुया मान आणि ओळख तुका सोम्या जेजू ख्रिस्त आराधन तुका सोम्या जेजू ख्रिस्त आम्ही सर तुझी परसा तुका दिंबी एरपडून वागता सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या मान आणि
हालेलुया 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 सोमी जेजू क्रिस्ता तू आमच्या सांगता तू राव तू आमच्या सांगता तू जिये तू आमच्या सांगता आमकां आमची वाट वन पावय आमच्या जिविताच्या हर एका दिसा दिसपडत्या घडीता वेळार तुमचे जिवीत चलोन व्हर आमच्या सब जिविताच्या कस आकारान तू आमकां पाव सोमी जेजू क्रिस्ता जावन तुका अगलापनी स्तुती महिमा आराधन तुका सोमिया मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे समकार आसा तो बी ताचे ग्रंथ अध्याय 4 ओळ 19 म्हणटा सर्व काळांनी देवाची स्तुती करा सर्व काळांनी देवाची स्तुती करा तुमच्यो वाट्यो तो सारकें करतलो आनी जी तुम्ही हाती घेतात ती सर्व कामां तो सुफळ करतलो सर्वेस्पराच्या नावाक सदांच तुम्ही स्तुती करा मोगाळ भावनो आनी भयणीनो 2000 वर्सां आदी जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ह्या संवसारी आमी मनशां पासत पातकी मनशां पासत सर्गार्थान तो देंवन आयलो मोरयेच्या कुसव्यान तो जल्मलो आनी सर पिडेस्तांक सर अनभवट्यांक सर देंवसार लागलेल्यांक आनी सर्व मनशांक तो गूण केलो वळखलो आनी नांवान तो तांकां आपयतलो हो आमचो सोमी आज आमकां आमच्या नांवान तो आपयता हो सोमी जेजू क्रिस्त आज आमचे मदें आसा आमच्या समकार आसा तो आमकांय आपोवन आसा तूं म्हजो तूं म्हजें कितलेशीं पटी आमी उपकार मागता आनी तसो जेजू क्रिस्त आमकां मागलो उपकार दिता थोडे पटी आमकां वेळार मेळटा तरी थोडे पटी आमकां वेळ जावन मेळटात आनी जी कितलेशे पटी आमी मागिनातलो उपकारी आमकां मेळटा आमी सोमयाच्या नांवाक आमी अर्गां दिवंक फावो आमी सोमयाच्या नांवाक आमी गितां गायन आनी अर्गां पाठोवंक आमी फावो तेसलोनिकांक बरयलें पत्र पयलें पत्र अध्याय 5:18 म्हणटा सर्व गणितांनी सोमी जेजू क्रिस्ताक तुमी अर्गां दिया जेजू क्रिस्ताच्या एकपडन आसल्या तुमकां ताची गरज आसा तरी देवा तावन इतलेंच जाय तुमी ताका अर्गां दिवंक म्हज्या मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमी अर्गां दिवया जेजू आमच्या जिवितांत तो आमकां हर एका वाटा मेटांनी आमकां पावला कष्ट आकांता वेळा तो आमकां आमी रडता आसतना आमची दुकां तो पुसला विविध व्यक्ती मरिफात मनशां मरिफात तर आमची जबाब जावं अर्गांनी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता अर्गांनी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता अर्गांनी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता जेजू आमच्या राया अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू मोरयेच्या बाळा अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू देवाच्या पुता अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू संसाराच्या सडवंदरा अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू जिविताच्या उंड्या अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू आमच्या मनसुबेदारा अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू अल्फा आणि ओमेगा अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू बऱ्या गवळ्या अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू आमच्या तारोका अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू संसाराच्या उजवाडा अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू वाट सत आणि जिविता अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता जेजू आमच्या काळजाराया अर्गानी होगलाप तुका जेजू क्रिस्ता मोगाळ भावनो आनी भयणीनो तर आमी आतां गवया अर्गां तुका सुमया जेजून आमच्या जिवितान केल्या सर उपकारा खातीर आमचे ताळे उबान आमी गवया अर्गां तुका सुमया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका अर्गां तुका आता आणि ससना
आमची जबाब अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया पवित्र सभेन तुझ्या सेवेक या जगाकांनी धार्मिकांक फावो केल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया पवित्र स्नाना मरिफात आमकां तुजी भुरगीं केल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया सक्रामेंताच्या बळान आमकां दृढ केल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया पाप सैव मरिफात आमकां विविध पत्र पाठोवन त्या मरिफात आमकां भावार्थ जिणी जियोंक उलो दिल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया गव्या अर्गा तुका सोमिया अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका आता आणि ससना आमच्या कुटुंबांनी मागणे देवासावा आणि भक्तीपण सडयल्ल्या पासत अर्गा तुका समिया अर्गा तुका धनिया कुटुंबा जिवी जियोंक कुटुंबाच्या वडिलांक खरी समजणी दिल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया भुरग्यांनी शिकपान तिरसायन जडोवंक पवित्र आत्म्याची सात देणी फावो केल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया कुटुंबांतल्या प्रायवंतांक पिडेस्तांक हांतुळांत असलेल्यांक आस्पत्रेंत असलेल्या सान्यांक बरी भलायकेत शांत समाधान फावो केल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया आमची कुटुंबां नजरेच्या बागेवन कुटुंबा सारखे जियोंक उलो दिल्ल्या पासत आनी आदर्श जावन बागेवन कुटुंब फावो केल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया आमच्या कुटुंबांत वडिलां जेजू मरी जुजेची देख घेवन जियोंक ह्या आदर्श संतांच्या ह्या आदर्श व्यक्तींच्या जिविता मरिफात आमकां लिसांव दिल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आता आणि ससना आमच्या फिरगेजीन उर्बेस्त याजकांक आनी धर्मिकांक तशेंच लायकांक तुवें फावो केल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया फिरगज आर्थीक मंडळी आनी गवळीक मंडळी बराबर फिरगजेन सबार वावर चलोवंक तुवें जाणवाय दिल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया विविध देवासावा आनी मागण्या मरिफात आराधना मरिफात आमची कुटुंबां आनी फिरगस कुटुंब लागीं हाडिल्ल्या पासत अर्गा तुका सुमिया अर्गा तुका धनिया अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आता आणि ससना एक घडी बरी आमी दोळे दामपिया सोम्याचे हजरपण आमी बघुया मौनपणे आमी मागया देवान केल्या सर उपकारा खातीर आमी मौनपणे अर्घां दिवया बजता है मन पिता तेरा नाम बजता है मन पिता तेरा नाम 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 पिता तेरा नाम
बजता है मन सुता तेरा नाम, बजता है मन सुता तेरा नाम, बजता है मन पुत्र तेरा नाम, बजता है मन पुत्र तेरा नाम, पुत्र तेरे नाम, पुत्र तेरे नाम, पुत्र तेरा नाम, पुत्र तेरा नाम, पुत्र तेरे नाम, पुत्र तेरे नाम, पुत्र तेरे नाम, पुत्र तेरे नाम, बजता है मन आत्मा तेरे नाम, बजता है मन आत्मा तेरे नाम, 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 बजता ये मन। मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचो आसरो आनी भद्रती जेजू आमचो स्वामी, तसो आमचो भरवंसो आनी विश्वास. जेन्ना आमच्या जिवितांत आमी स्वाम्याचेर पुर्तेपणी भरवंसो दवरता, विश्वास दवरता, आमचें जिवीत आमी आराम करता, आमची योजना आमी आराम करता, तवळ जिवीत ही सफळ जाता, आमचे कार्य योजने पोंदा पावता. ना विश्वासपण ना भरवंसो जिवीत आदुरें करता आनी शेवटाक पावयना. आनी अशें सोम्याक जो कोण पयस दवरता, क्रिस्ताक जो कोण तो पयस दवरता, क्रिस्तांतून अलग रावता, तो खंडीत जावन यशस्वीच्या वाटेर तो चलना, तो अशांतीच्या नासमाधानाच्या वाटेर समकता, जियेता. देखून आमी आमच्या सोम्याक आमी वाखणूंक जाय, आमी विश्वास दवरूंक जाय, ताचे थंय पुरतो भरवंसो आमी दवरूंक जाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. गावया. हालेलुया, हालेलुया. ओडल्यान गावया. हालेलुया, म्हजो भरवंसो तूं धनिया, तुजेर म्हजो विश्वास. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुंस म्हजो आसरो सोमिया, म्हजे भद्रतेचे खडप. हालेलुया, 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 हालेलुया. Blessed be your name, O Lord the Most High. We worship and praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Pastor Muzogouli Kais Maka Une Na Paswasaro Meltate Tomaka Vishe Dita Hallelujah, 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 Hallelujah. I will praise you, Lord, with all my heart. I will recount all your wonders. Hallelujah. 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 तर आम्ही सौम्या स्तुती करूया. आम्ही उभे राहूया आणि गाऊया गीत कैय तट्टी ಹಾಡುವ ಕರ್ತರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವ. सर्व मी आता आवडा थाळ्यान गव्या ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡುವ ಯೇಸುವನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವ ಸರ್ವ ಜನರು ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ. ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡುವ ಹೆಸರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವ ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹೋಗಿ ನಾವು ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ. ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹೋಗಿ ನಾವು ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡು ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡುವ ಯೇಸುವನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವ ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹೋಗಿ ನಾವು ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ. ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹೋಗಿ ನಾವು ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ. Hallelujah. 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 ದೇವ ವಾಕ್ಯ ಓದುವ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನಡೆಯುವ ಹೃದಯದಿಂದ ಜಪಿಸುವ ಕೆಟ್ಟದೆಲ್ಲ ತ್ಯಜಿಸುವ. ಹೃದಯದಿಂದ ಜಪಿಸುವ ಕೆಟ್ಟದೆಲ್ಲ ತ್ಯಜಿಸುವ. Hallelujah. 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 ನೀತಿಯಿಂದ ಬಾಳುವ ಶಾಂತಿಗಾಗಿ ಶ್ರಮಿಸುವ. ನೀತಿಯಿಂದ ಬಾಳುವ ಶಾಂತಿಗಾಗಿ ಶ್ರಮಿಸುವ. ನೀತಿಯಿಂದ ಬಾಳುವ ಶಾಂತಿಗಾಗಿ ಶ್ರಮಿಸುವ. ನೀತಿಯಿಂದ ಬಾಳುವ ಶಾಂತಿಗಾಗಿ ಶ್ರಮಿಸುವ. ಸೇವೆ ಮಾಡಿ ಬಾಳುವ ಯೇಸು ಪ್ರೇಮ ಹಂಚುವ. ಸೇವೆ ಮಾಡಿ ಬಾಳುವ ಯೇಸು ಪ್ರೇಮ ಹಂಚುವ. Hallelujah. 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 ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಬಾಳುವ ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಬಾಳುವ. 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 ಎಲ್ಲವನ್ನು ಸಹಿಸುವ ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ ಬಾಳುವ. ಎಲ್ಲವನ್ನು ಸಹಿಸುವ ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ ಬಾಳುವ. ಎಲ್ಲವನ್ನು ಸಹಿಸುವ ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ ಬಾಳುವ. ಎಲ್ಲವನ್ನು ಸಹಿಸುವ ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ Hallelujah. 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 Hallelujah.
आमी देवाचें उतर आयकुया. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. पुर्वीं कितें घडलां ताचो उगडास करिनाकात. आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. पळया, हांव एक नवें कार्य करतां, आतांच तें उजवाडा येता. तुमकां तें दिसना काय? देवाचें उतर हे. देवाचे उडोवकर. सर्व आमी बसया. आमच्या समेत जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज प्रत्येक जावन ह्या पवित्र येवकरिस्ताच्या आराधनांत, सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी वांटो घेता आसतना इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलें. आनी हें वाचप आमकां स्पश्ट सांगता की जें कितें आदीं घडलां ताचेर होंदून तुजें प्रस्तुत जिवीत जियेनाका. जें कितें फुडें येवचार आसा बरवसून ताचेर तुवें तुजें आयचें जिवीत जियोंक जाय. देव आमचो धनी आमच्या जिविताचो चलयणार. आनी तोच देव आज खंडीत जावन आमच्या जिवितांत आदल्या गणिताचेर होंदून जियोंक तोय आशेना. बगर तो आमकां जें कितें फुडें आसा केलां त्या पासत राखोवंक आनी त्याच बरवशाच्या संगतीचे प्रस्तुत जिवीत जियोंक देवी आशेता. आमकां कळीत आसा सान पावलो आदीं साऊल जाता आसतना तो क्रिस्तांवांक दग दितालो, हिणसितालो. दमस्कसाच्या वाटेर साबारांक तो हल्लो करतलो. ताचें आदलें जिवीत इतलें क्रूरपणाचें जिवीत आसलें की तो सांडूंक मौन केलो ना. आनी अशें आसता दमस्कसाच्या वाटेर एक दीस तो पेल्यांक कश्टीत आसतना, दग दीत आसतना तो त्याच वाटेर तो शेवटोन पडटा. आनी ताच्या मुखामळ आनी दिश्ट सर्गाक लायता आसतना सोमे जेजू क्रिस्ताचें उजवाड तो देखता आनी ती तीक्ष्ण जावन ताच्या दोळ्याचेर फंगता. ताका मळो पळोवंक आसा. जेजू क्रिस्ताच्या उजवाडाक पळोवंक ताका कश्ट मारता. आनी तो सावलो उठता, शेवटलो सावलो उठता आनी सोमयाचो अनुभव जोडता. सोमी ताचे लागीं उलयता आनी पोवी सभेक सोमी ताका आपयता. आनी पोवी सभेचे मेळीन तो सावलो पावलो जावन एक जाता. आपले मणियारपणाचे जिवीत तो चलयता. 13 पत्रां बरयता. तो बंदिवान जाता आसतना तें समेती तो पत्रां बरोवन लोकांक शांत समाधानी संवस्थकाय जियोंक उलो दिता, आज्ञा दिता. सावलो पावलो जाता आनी साबार शहरांक तो वेता आनी लोकांची परिस्थिती आनी परिगत पळोवन तो जिणी बदलिता. आनी पत्रां तांकां बरोवन कोरिंथघरांक, रोमाघरांक, फिलिपीघरांक आनी अशें तिमोथीघरांक साबारांक पत्रां बरोवन तांकांय आदलें जिवीत सांडून नवें जिविताक उतरोवंक उलो दिता. आनी तोय तसोच आदल्या जिवितांत नव्या बरवशाच्या जिविताक येता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हो सावलो पावलो जावंक तो मौन करता मात न्ही, जेजू क्रिस्ता पळोवन प्रेरण जोडता. सवाल करया आमी आनीकी आदल्या गणिताचेर चिंतून करगोन आतां जियोन आसांगी. देखून कन्नडाची सांगणी म्हणटा, मिंचियोदा कालಕ್ಕೆ चिंतिಸಿ प्रयोजनविಲ್ಲ. जाल्ल्या गणिताचेर परत आनी परत आतां चिंतून तुजें जिवीत मुखार सरना, समाधान मेळना, शांती मेळना. हातीन घेतलें काम तें सारक्या वाट्यार पोंदाक वचना. कित्याक भितर तुजें भिरांत आसा. तुजे भितर भिरांत आसा, कळवळय आसा, वळवळें आसा. आदलीं गणितां, कोडू गणितां, कश्टाची गणितां, निरासपणाची गणितां, आर्थीक अडचणीची गणितां, फेल्युअर जाल्लीं गणितां, अशें तुका आतां तें हिणसूंक लागता.
जेन्ना हें सक्कड आमी सांडून आतां प्रस्तुत मुखल्या भरोशाच्या जिविताचेर आमी जियेता, जिवीत नंदन जाता. सोरेन किर्केगार्ड म्हणलो तत्वशास्त्रज्ञ फिलॉसॉफर म्हणटा, लायफ कॅन बी अंडरस्टूड बॅकवर्ड्स बट इट मस्ट बी लिव्ड फॉरवर्ड्स. आमचें जिवीत केदळां समजणेचें जिवीत जाता गे म्हळ्यार आदले एक्सपिरियन्स चिंतना आमचें जिवीत समजणेचें जाता, पूण आमचें जिवीत केदळां खरेंपणी एक नीज जिवीत जिवनचें गे म्हळ्यार या जाता गे म्हळ्यार मुखलें भरवशाचें मेट आमी काडटा आसतना या चिंता आसतना. लायफ कॅन बी अंडरस्टूड बॅकवर्ड्स बट इट मस्ट बी लिव्ड फॉरवर्ड्स. आमचें जिवीत आदल्या गणिताचेर चिंतूंक जाय तरी पूण विसरोंक जाय, पूण मुखल्या जिविताचेर तें जियोंक जाय. पोरण्या सोल्ल्यांत दावीद राय पत्की जिवीत जियेतलो. देवान विंचून काडलेलो दावीद राय देवाक मानवा सारके तो जियोंक नातलो. आपल्या उणेपणा वरवीं अस्कतकाये वरवीं पत्की जिवीत तो आदारता, देवाक जाय जाल्लें जिवीत तो आदारिना. आनी अशें आसता दावीद राय वायट कर्तुबां आदारूंक मोन करता आनी देवान अभिशिक्त कर्ण विंचलेलो हो इस्रायलाचो गवळी दावीद राय देवा तावन पयस जाता आनी देवा विरोध वेता. ताचें आदलें जिवीती कोडू कश्टांचें तशेंच वायट कर्तुबाचें. आनी त्याच गांवच्या उरिया म्हणल्या एका व्यक्तीच्या पतीणेक बत्शेबाक तो पतीण जावन घेता, पातळ करता. जें देवा कितें कुशीना तो तें करता, देवा विरोध वेता पातळ करता. आनी अशें आसता सर्वेस्पराक तो तिरस्कार करता. उरियाच्या पतीणेक बत्शेबाक आपले सांगतीन जावन तो घेता, देवाक तिरस्कार करता, बेपारवा करता. आनी उरियाक बत्शेबाच्या पतीक तलवारीन तो दिशी मारता. देवा पत्नी दुखता, कित्याक एकल्याक जिवेशी मारला आनी आनेकल्याच्या पतीनेक आपणाची जावन घेतला म्हूण. आनी नातान प्रवादी त्या काळाचो प्रवादी दाविदा लागीं येता, आपल्या आदल्या जिविताची सक्कट गणितां सांगता. तुवें करची चूक, पातकी जिवीत सांडून देवाचेर भरवसो दवरून फुडल्या जिविताचेर भरवसो दवरून तुवें जियोंक जाय म्हणटा नातान प्रवादी. दावीद प्रवादी गळगळ्यांनी रडटा, आपली चूक तो वळखून घेता. आपूण देवा विरोध गेला, म्हाका मरण येत काय म्हूण तो भियेता आनी तो मंदिरांत वचून रडता. आनी अशें तो करगोन आसतना नातान प्रवादी येता, दाविदा तूं मरचो नाय, देव तुका सांडचो ना, पूण देवा लागीं तूं बक्षाणें माग, जें देवा कितें मानवता तें तूं जिये. आनी हो दावीद राय सगळें तें सांडटा, सगळें तें सांडून तो इस्रायलाक गवळी जावन पाटी येता, झुजान तो जिखता, जिनी बदरता, जिवितान परतवणी जाता, नवें साव जाता. आनी अशें तो देवा कितें मानवा सारकें तो जियोंक जाय तसलें जिवीत तो जियेता. फुडल्या जिविताचेर बरवसून गवळी जावन इस्रायलाचें सुंकाण घेता आनी जियेता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, सान पावलो फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत असलेंच उतरां म्हणटा, फाटलें आसा तें विसरता, फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडटा. साऊलाक जाल्लें घडीत तस्सो व्यक्ती पावलो जातना परत आनी परत ताका आदलें घडीता, ताका दुखता, तो कांटाळटा, पयस करता, तरी ताका तें परत परत उडा सांगता. आनी तो म्हणटा फाटलें आसा तें हांव विसरता आनी फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडटा म्हूण. ಕುವೆಂಪು ಮುಂಟ ಬದುಕು ಮುಂದೆ ಸಾಗಬೇಕು, ಹಳೆಯದರಲ್ಲಿ ಬಂದಿಯಾಗಬೇಡ, ಹೊಸತನ ಆರಂಭಿಸು. ಬದುಕು ಮುಂದೆ ಸಾಗಬೇಕು, ಹಳೆಯದರಲ್ಲಿ ಬಂದಿಯಾಗಬೇಡ, ಹೊಸತನ आरंभिसो. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमी आमकां सवाल करया, आमी आदलें चिंतून चिंतून आनीक कस्तो जिवन आसा गी. आदली गणितां आमकां आजुनी देदेस्पर करता गी. ती कोडू गणितां जावंक पुरो आसतीचें,
जावंक पुरो भुरग्यांनी फेल जाल्लें घडीत, ह्या आर्थीक अडचणीचें घडीत, ह्या हेर खंयचेंय घडीत आमकां आजुनी समाजीन, आमच्या समुदायान, आमच्या फिरगजी म्हणटार, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत आमकां दूख काडटा गी, ती घडीत आमकां दोस्ता गी, न्हीद पडना गी आमकां. तर सा पावलुची उतरां आमची उतरां जावंक जाय. फाटलें आसा तें हांव विसारतां आनी मुखार जें कितें बरें आसा तें धरूंक हांव वोद्दाडटां म्हण. सा ऑगस्टीन संवसारी कुशलकाय जियेल्लो व्यक्ती. सुरविल्लें ताचें जिवीत तो तरणाटो जावन आसतना संवसारी आनंद बघून मागणें जावं देवासांव जावं तितल्या प्रमाणार आसनासता तो संवसारी कुशलकायेन तो जियेतलो. आवय मोनिका टेंपलान सदांय ताच्या पासत मागताली. आवय मोनिका रडोन रडोन ती मागताली आनी अशें बेफिकार जिवीत जियेतलो सा आगोस्तीन 31 वर्सांत तो देवाचो ताळो खरेंपणी आयकता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 13 वळ 13 तो वाचता. पातकी जिवीत सांडून नवें जिवीत जिये आनी अशें तो आदलें जिवीत सांडून मणियारपणाचें जिवीत तो जियोंक आशेता. आनी अशें आसता बिस्प अम्ब्रोस ताका बावतिस्म दिता आनी फुडल्या दिसांनी तो याजक जाता आनी अशें तो बिस्प जाता. आनी कन्फेशन म्हणलो एक बूक बरयता आनी तो देवशास्त्र थियोलॉजियन जाता. जेन्ना आमी आदलें सांडटा आमी बरी जाता. जेन्ना आमी आदलेंच आमी घट्ट मुठी भितर धरून तशेंच जियेता, मोती भितर धरून काळजा भितर धरून तशेंच आमी जियेता, बरें पडना, सुद्रावणी ना आनी खंयच्या कारणाकी बदलापी आसना आमच्या जिवितांत. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मनीस सबारपटी कंतीस जाता, कंगल जाता, चिंतून चिंतून आदली घडीत चिंतून तो देदेस्पर जाता. देखून इजाया प्रवादीचें पुस्तक आत्तां आमी आयकलें आनी प्रवादी म्हणटा कंतिश्ट तूं जायना काय, आदलें आदलें जावन गेलां तें तूं सांडूंक प्रयत्न कर. जें कितें बरें आसा तें मात तुज्या मोतीन उगडासाक हाड. जें कितें बरें घडच्यार आसा सोम्याचेर पातयेन तूं आतां जिये, मुखार तूं जिये म्हणटा. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, पुर्वी कितें घडलां तें आमी विसरोन सोम्याचेर भरवोसो दवरया. आमी मागणी करया, सोम्या आमकां मागणी करूंक शिकय म्हूण आमी सोम्या लागीं मागया. भावार्थान बरवशान तिरसणेन सोम्या आमकां मागणी करूंक शिकय म्हूण आमी शिकया, मागया. आदलें तें कितें आमकां दोस्ता तें सांडया. सोम्या तूं आमच्या सांगाता राव. सोम्या तूं आमच्या सांगाता सदांच वाट व्हरून पावय. आनी अशें आमच्या जिवितांत तुस्सो आमचो रक्षक, तुस्सो आमचो बरवसो आनी भद्रतेचें कडप म्हण आमी वाकणोन त्याच सोम्याच्या उतराचेर सक्तीचेर नांवाचेर पातयेनी दवर. आदलें सांडून बरवशान आतां आनी फुडें आमी जियेवया. आमेन. सोम्या तुजे सारको कोण आसा? ह्या संवसारी तुजे सारको कोण आसा? सोम्या जेजू, तूं आमच्या सांगाता रावून आमची जिणी तुवें परिवर्तन केलाय. खुमसराच्या सक्रामेंता मरिफात परत आनी परत तूं आमचें जिवीत परिवर्तन करनासाय. तुजे सारको कोण आसा? सोम्या जेजू, जिणयेंत म्हज्या बागार तुजे विणे तुजे सारको कोण आसा? तर गव्या गीत तुजे सारको कोण आसा? सक्रामेंतांतल्या जेजू तें आमचे दिश्ट कंसोवया. येदो व्हड मिस्तर आमच्या मुखार आसा तसो मोग नियाळया. तुजे सारको कोण आसा मोजा जेजू? तुजे सारको कोण
कोण आसा गावया तुझे सारको कोण आसा मोजा जेजू तुझे सारको कोण आसा जिनियेन मोजा बागा तुझे विणे तुझे सारको कोण आसा जिनियेन मोजा बागार तुझे विणे तुझे सारको कोण आसा तुझे सारको कोण आसा जिनियेन मोजा बागार तुझे विणे तुझे सारको कोण आसा जिनियेन मोजा बागार तुझे विणे तुझे सारको कोण आसा काळी समजून मोजे समाधान केल्या तुझे सारको कोण आसा काळी समजून मोजे काळी समजून मोजे समाधान केल्या तुझे सारको कोण आसा मागणी आयकोन मोजी मजत पाटयल्या तुझे सारको कोण आसा तुझे सारको कोण आसा मोजा जेजू तुझे सारको कोण आसा जिनियेन मोजा बागार तुझे विणे तुझे सारको कोण आसा जिनियेन बागा बागार तुझे विणे तुझे सारको कोण आसा ये दोळपोरयान मोजे जिवी चलयल्या तुझे सारको कोण आसा परत गावया ये दोळपोरयान मोजे जिवी चलयल्या तुझे सारको कोण आसा मोजा देवा मोजा दुलोप सोम्या तुझे सारको कोण आसा मोजा देवा मोजा देवा मोजा दुलोप सोम्या तुझे सारको कोण आसा तुझे सारको कोण आसा मोजा जेजू तुझे सारको कोण आसा जिनियेन मोजा बागार तुझे विणे तुझे सारको कोण आसा तुझे सारको कोण आसा मोजा जेजू तुझे सारको कोण आसा जिनियेन मोजा बागार तुझे विणे तुझे सारको कोण आसा जिनियेन मोजा बागार तुझे विणे तुझे सारको कोण आसा मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जेजू ख्रिस्त ह्या संवसारी आमा मनशा पासत आयलो आनी मनशा संगी तो जियेलो आनी मनशा खातीरच आपलो जिवाचो अर्पण केलो आपले जीव तो समर्पण तो आमकांय आदेश दिलो एकामेका बक्षिया एकामेकाचो मोग करात म्हण आनी कितले फावटी बगसूंक जाय आमी कोणाचो मोग करूंक जाय म्हण जेजू आपल्या शिकवण्यांनी स्पश्ट सांगला तुज्या दुस्मानांचो तुवें मोग करूंक जाय बोगसांनी एक न्ही दोन न्ही 70 पटी तुवें बोगसूंक जाय एक पटी न्ही दोन पावटी न्ही 70 पटी
तर मोग आनी बोक्साने एकाच तकटेर आसच्या दोन शिकोवण्या प्रमाणे आनी जेजू आमकां हो उपदेश दिता जशें जेजून पेल्यांक बक्षिला कुर्सार आपणाक किळयल्ल्यांक शिपायांकी तो बक्षिला बगले नासल्या सोराकी तो बक्षिला सर्गीचे रास फावो केला तशें तो आमकांय आदेश दिता तुका दूख येयल्ल्यांक तुज्या दोळ्यांनी दुखां हाडयल्ल्यांक तुका कश्ट येयल्ल्यांक तुवें बोक्साणें दिवंक जाय भोव कश्टांचें क्रिस्ती जिवितान बोक्साणें दिवचें या हेर खंयच्याय धर्मान बोक्साणें दिवचें इल्लें कस मारता तरी जेजून आमकां कुर्सा वयर तें शिकोवन दिला कुर्सा वयर सांगून दिला कुर्सा वयताना आमकां लिस्ट समज दिला कन्न दाखयला देखून आमी एक घडी भर आमी आतां दोळे धांपया आमची दुनियात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया ह्या घडी आमी उडासा काडया कोणें आमकां दुखयला आनी कोणाक आमी दुखयल्या तांचे पासत आमी विनवणी करया कांय पुणी आमकां राग आसा मोसर आसा हगे आसा हट आसा जिद्द आसा ह्या काळजा भितर झूज आसा त्या व्यक्तीचो उडास हाडया ह्या पवित्र सक्रामेंतान हजराच्या जेजूच्या पांयां तळी समर्पुया आमी बोक्षिया कित्याक जेजू आमकां बोक्साणें दिवंक शिकयला आमच्या बापा मागण्यांत आमी म्हणटा बापा आमची पातकां बोगोज जशें आमी पेल्यांची पातकां बोगशिता तशें आमची पातकां बोगोज म्हण बोक्साणें मागया पेल्यांक बोक्साणें दिवया आमचे तें पाताक ना म्हणून आमी आमकां सांगता जाल्यार आमी फटयता आमी आमकांच आमी फटयता आमी बागिने आमी सांत न्ही पूण आमच्या सैमांत आमी पातकीस देखून जो कोण आमकां दुखयला अनेका पातक्यांक आमी बक्षिया तेसलोनिका घरांक बरयलें पयलें पत्र आदी 2:8 आनी 9 म्हणटा सोम्याची काकूळट आनी बोक्साणें गरज आसा आमकां सर्वांक सोम्याची काकूळट आनी बोक्साणें गरज आसा तर पेल्याकी आमची काकूळट आनी बोक्साणें गरज आसा पेल्याक आमी बक्षिया आमचें काळीज तवळ नितळ जातलें पवीस जातलें काळजादार सोम्याक म्हणून उगाडतलें आमी मागणें करया आमकां दुखयल्या पासत आमी मागया आमकां कश्टिल्या पासत एकामेकाचो मोग करा म्हण जेजू म्हणटा दुस्मानांचो मोग करा म्हण जेजू आमकां आदेश दिता कुटुंबा भितर 4 वण्टी भितर आमच्या फिरगस समुदायांत वाड्या भितर पवीस सभेंत आनी समुदायांत आमी कोणाचो मोग करूंक सुकोवन पडल्या तांचे पासत मागया सोमेस्तांक आमी समर्पण करया सोम्याच्या पांया तळी सोम्या आमकां जी कोण आमकां कस दिवन आसा दगदणी दिवन आसा तांचे पासत मागया आनी आमी मागणें करया तांचे पासत ह्या गायन मरिफात सर्गींच्या बापा लागीं आमच्या रसनारा लागीं आमी मागुया सोम्या आमकां मागणें करूंक शिकय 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 भावार्थान बरवशान तिरासाणेन सोम्या आमकां मागणें करूंक शिकय भावार्थान बरवशान तिरासाणेन सोम्या आमकां मागणें करूंक शिकय
शिकय सर्वांनी गाऊया सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय सर्गींच्या बापा लागी आमच्या रचणारा लागी सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय रायांच्या राया लागी आमच्या पोसणारा लागी सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय सगळ्या काळजात आणि सगळ्या आत्म्यान सगळ्या मोनात आणि सगळे सक्तीन वते पातयेणेन मागोंक शिकय वते पातयेणेन मागोंक शिकय सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय भावार्थान बरवशान तिरासाणे सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय भावार्थान बरवशान तिरासाणे सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय दीस उजवाडताना दीस बुडताना सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय सुखांत दुखांत आनी पिडेन भलायकेन सौम्या आमका मागणे करूंक शिकय जैतांत आमी संतोष भोगताना सलवणेंत आमी निराशी जाताना खालत्या काळजान आमकां मागोंक शिकय खालत्या काळजान आमकां मागोंक शिकय सौम्या आमकां मागणे करूंक शिकय सौम्या आमकां मागणे करूंक शिकय भावार्थान बरवशान तिरासाणे सौम्या आमकां मागणे करूंक शिकय भावार्थान बरवशान तिरासाणे सौम्या आमकां मागणे करूंक शिकय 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 सर्व आमी दिंबी पडया मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो मुनियो ग्रंथ अध्याय 16 वळ 3 म्हणटा तुझें सर्व काम सर्वेस्पराचें अधीन कर आनी तो तुज्यो येवजण्यो सफळ करतलो आमी सौम्या मुखार आसा तर आमी आमची विनवणी करया आमी प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबा पासत आतां विनवणी करया भुरग्यां बाळा पासत विनवणी करया आमच्या कुटुंबान कश्ट जाल्या मलगड्यां पासत आनी कुटुंबांत आसच्या सर आमच्या उत्तर प्रायच्या अंतरुण आसच्या भावा भयणी पासत मागया ಓ ಯೇಸುವೆ ತಂದೆಯೇ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಮತ್ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ನನ್ನ ಜೀವವು ಪ್ರಾಣವು ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬವನ್ನು ನಮ್ಮ ಜೀವನವನ್ನು ನಮ್ಮ ಕ್ರೈಸ್ತ ಜೀವನವನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ಬಳಿ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟವರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಲ್ಲ
ಯೇಸುವೆ ನೀನೆ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೆ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೆ ನೀನೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ स्नेहिता. इकडे आम्ही दोळे धांपया, हात जोडया. आयच्या नोवेनाच्या वेळी सबाज जण आमच्या लागीं मागोंक विचारल्यात आनी आमी नोवेन हाती घेतला आसता आमच्या तेसांवा पासत ते आमच्या नोवेनाच्या इराद्या पासत मागया. जी कोण आमच्या लागीं मागोंक विचारल्यात, जे कोणा पासत आमी मागता म्हणून सांगल्या, समेस्ता पासत मागया. मागीर आमच्या भलायके पासत, आमच्या कृशे पासत भरपूर पावस आमकां मेळचे पासत आनी आमकां आमच्या वेवहारान बिझनेसान सफळपण जावचें पासत. स्वादिक जेजू, तूं आमचो आसरो आनी तुमचो आमचो बरोवसो. हो थोडो वेळ आमकां तुज्या सांगाता करसूंक आमकां अवकाश दिल्या पासून तुका अर्गां दिता. तुवें तुजें सांगातपण तुवें आमकां दिलाय आनी ह्या मरिफा तुजो खरो अनुभव दैवीक स्पर्श आमी जोडल्या. मोगळा सोमिया जेजू क्रिस्ता, तूं आमचे संगी राव, आमचे जिवीत सफळ कर, नंदन कर. जें कितें आदलें आसा तें सांडूंक, जें कितें कोडू घडिता आमच्या जिवितान घडलां तें सांडून नव्या बरवशान जियोंक आमकां तूं आदार दी आनी सक्रामेंतांतले बेसांव फावो कर. आमच्या कुटुंबान सवस्थकाय, शांत समाधान रास करूं, पिडेस्तांक भलायकी मेळो, ना समाधान जियेतल्यांक समाधान मेळो, भुरग्यांक बरें शिकप, बरो फुडार सैरीक मेळो आनी अशें आमचें क्रिस्ती जिवीत, क्रिस्ती कुटुंबां सदांच तूं संतोष बरी जी शंकर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. तर गव्या गीत येद्या वडा सक्रामेंतां.
पवित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचा उगडास तुवें आमकां सोडला. तुझे सर्वणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. जोहन जेडन नोरोना पंबूरू, मेलानी आणि शॉन डिसोसा सुरतकल, फॅलन डिसोसा बचाल, रोशन सालिस चर्च बी वडो, लिगोरी डिसोसा कार्कोल टाउन, चार्ल्स फिलोमेना डिसोसा कार्कोल टाउन, वलेरियन हेलेन मतायस आणि कुटामा बेळमाण, जॉन फिलोमेना रान्ना काणाचार, स्टेला टेलिस आपला सलमा दिसक चर्च बी वडो, रायन जॉयलिन आणि कुटामा बॅरेन, फ्रेडी आणि जयंती आणि कुटाम पांगळा, वलेरियन हेलेन मतायस आणि कुटाम बेळमाण, चार्ल्स फिलोमेना डिसोसा कार्कोल टाउन, संतान रोशन कॅस्टलिनो पेर्नाल, जॉन फिलोमेना रान्ना काणाचार, प्रकाश कॉड्रस आणि कुटाम पालिमार, लाला स्वामी दुबई, सॅमसन डिसोसा कुंटलपाडी बी वडो, डेविड राज सी बेंगलूरू, ಐಸಕ್ ನಿರ್ಮಲಾ ಮೇರಿ ಬೆಂಗಳೂರು, ಬೆನೆಡಿಕ್ಟ ಅಂದ್ರಾದೆ ಬೈದಳಿಯ ವಡೋ, ರೋಸ್ಮೇರಿ ತಾವ್ರೋ ಮೂಡ್ಬೆಳ್ಳೆ, ಜೆಸಿಂತ ಡಿಕಾಸ್ಟಾ ಕೊಡಿಯಾಳು, ಜೆಸಿಂತ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಬಚ್ಪೆ, ಲಿಯೋ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಬಚ್ಪೆ, ಗ್ರೇಸಿ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಡಿಸೋಜಾ ಮಾಡ್ಯಂತ್ಯಾರು, ಪ್ರಜ್ವಲ್ ಜೊವಿಟಾ ಜುವಿಯಾ ಒಮ್ಸೂರು, ಪ್ರಶಾಂತ್ ಆ್ಯಲನ್ ಲೋಬೋ ಒಮ್ಸೂರು, ಕಿರಣ್ ಪಿಂಟೋ ಬೆಂಗಳೂರು, ಸುನೀತಾ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಬೆಂಗಳೂರು, ಡೋನಾಂತ್ ಲೂಯಿಸ್ आणि कुटुंब संतेकट्टे, अनिल आणि प्रिया फर्नांडिस बचपे, राकेश आणि रीना डिसोजा नकरे, वासु शेट्टी बचपे, जॉय डिसोजा केम्मण्ण, प्रतीक मार्टिस पंबूरू, राजेश रेनिटा आणि कुटुंब कारकोळ, ऑल्विन आणि हनीशा पिलार, फ्रान्सिस झेवियर हासन. विशेषतः सौंदोर मिसिता डोनाल्ड मेनेझस मुंबई, लविना पौल वामंचूರು, ಜೆಸಿಂತಾ ಅರಾನ್ನ ಮೂಡ್ಬೆಳ್ಳೆ, ಮೋಂತಿ ಮೇರಿ ಡಿಸೋಜಾ ಹಿರ್ಗಾನ್, ವಿಯೋನಾ ನಾಥನ್ ರೆಬೆಲ್ಲೋ ಉಡುಪಿ, ರೋಸ್ ಮೇರಿ ತಾವ್ರೋ ಮೂಡ್ಬೆಳ್ಳೆ, ಪ್ರಿನ್ಸ್ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಕ್ಯಾಸ್ಟಲಿನೋ ಕೆನಡಾ, ಜಾಯ್ಲ್ಸನ್ ಪೀಟರ್ ಮುಂಬೈ, ಜೆನಿಟಾ ಮೆನೇಸಸ್ ದೂಪದಗಟ್ಟೆ, ಕಿರಣ್ ಪಿಂಟೋ ಬೆಂಗಳೂರು. ಐಚೆ ಜೋಡ್ನचे ಒಂತೆದಿಲ್ಲಂಚಿ ನಾವು जेकब डिसोजा आणि जिशेल डिसोजा निड्डोडी, फिलोमिना डिसोजा आणि कुटाम आजेकार मुडदोमु, हेलेन नोरोना बैदळिय बडो, हेल्विन मतायस आणि कुटाम दूपदकट्टे, आईडा कुटीना प्लजल मदिसक पेर्मನ್ನೂರು, डोनाथ लुईस आणि कुटाम संतेकट्टे, रोनाल्ड डिसोजा कुंटलपाडी ए बडो, विवियन लोबो चर्च ए बडो, स्टॅनली स्टेल्ला पिंटो आपल्या 35 वर्षाच्या लग्न जीविताच्या उघडासाक मी अर्थावन आमच्या गरज सोमे आमचे गरज सोमेक आम्ही समर्पण देऊया आणि आम्ही बलिदाना काही ती सांगू पवित्र आत्म्याचे गीत आम्ही गाऊया. स्वागत
39 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या स्मिय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो मोगाच्यानो आम्ही सर्व एक कुटुंब जावन सोमयांच्या जेवणाच्या संभ्रमांक संगता जमल्या. आज आमी सान लोरेसाच्या मानाक 7व्या दिसाचे नोवेन संभ्रमता. आयच्या नोवेनाचो विशय स्पिरितान प्रेरीत जाल्लो. क्रिस्त शांती समाधानाच्या आनी बोगसाण्याच्या स्पिरितान प्रेरीत जाल्लो हे तो आपल्या मिसावांत दाखयता. आमच्या काळजाच्या उदारपणान आमी क्रिस्ताच्या माऊल्यांत तावन खऱ्या स्पिरितान प्रेरीत जावंक जाय. सान लोरेस जेजूच्या मेटांनी चलोवन स्पिरितान भरोवन ताचेर आयिल्ले कश्ट दोगदोनी तो धैर्यान सोंसता. दुबळ्या धाकट्यां खातीर आपणाचो जीव दिवन मार्तिरांचो कुरो उजोडूंक पावता. आज आमी प्रत्येक जावन सान लोरेसाच्या भक्तिका पसत मागता. हांगासर आपली कंत बेजाराय, निराशा, पिडाशिडा अशें विविध तेसावां घेवन येवच्या भक्तिकांक सान लोरेसा मारिफात मागल्ले सर उपकार देव फावो करून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आपल्या जिवाची पर्वा करिनासता रक्त साक्षाच्या मरणा मरिफात आपणाकच पवित्र सभेक दिल्लो दियोकॉन मार्तीर सान लोरेसाच्या मानाक आमी 7व्या दिसाचे नोवेन संभ्रमूंक मिसाचें बलिदान पेटोवंक हांगासर आयती जाल्या. एम्पावर्ड बाय द स्पिरितान भरलेली आमी जावया म्हणल्या संदेशाकाल आज आमी नियाळ करतल्या. तर हें बलिदान पेटयत आसतना आमी पातकी म्हूण एक घडी भर वळखून घेवया आनी देवा लागचें बक्षाने मागया. सांगता म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो जगणी अवसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगवान सदां सांगपाक बडये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. So
सर्वेस्पोरा देवा सर्गिंच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासा तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुत्रा सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या गोसाय आमचे मागे मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवान लॉरेस दुर्बळ्यांचे समेन विश्वासी रावून आणि रक्तसाक्ष्यांचे कष्ट मरण सोसून महिमेवन जावंक पावलो ताच्या मोगासारको दुर्बळ्यांसमोर आमच्या काळजांनी वाडय आणि ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे समे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक धर्मदुताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. एक पोवटी ती सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुजलेमांतले भायर सर वचनाये बागार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावत जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हळें त्या बसवण्या विशयान म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां जुवान उदकान स्नान दिलें पूण तुमी आनीकी थोडेच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारी लागले सोम्या ह्याच वेळार तूं इस्रायेलाचें राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय पूण तांणी तांकां जाप दिवन म्हळें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जेरुजलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समार्यांत आनी संवसाराच्या पंतातावन पंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात देवाचें उतर हें ओडोकर आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड ताचो एकल्याचो मात्र ओड वैभव मोजा सर्वेस पोराक नावाड तासो एकल्यासो मात्र वड वैभव आत्म्या मोजा सर्वेस पोराक नावाड ताचो एकल्याचो मात व्हड वैभव सर्वे
सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो मैमेन आनी वैभवान भरलो प्रकाश बरीत मानतान नेसलो माटवा भाशेन आकाश तूं कल धरताय मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकला सोमार व्हड वैभव कितली विचित्र तुजी कर्तुवा सर्वेस्परा सगळी ती जाणवायेन तुवें केल्या तुज्या रसनांनी प्रितीम सगळी भरपूर भरल्या आपले कितलो विशाल तो दर्यो तांतू वस्तात लेखमीत नातलेल्यो ल्हान आनी व्हड जिवी अज्ञा मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकला सोमार व्हड वैभव वेळा वेळाक तूं पोशण दितलोय मोन ती तुजे रस दोळे लावन आसात तूं दिताय तेदना ती एकठांय करती तासा तूं हात उगडताय आनी ती पोटभर खावन दादोशी जाता अज्ञा मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकला सोमार व्हड वैभव तूं तुजें तोंड लिपयतना ती घाबरता तूं प्राण मात्र काड ती मरोन परत्यान धुळीक वेता पूण तूं तुजो स्वास दिशी जाल्यार ती परत रसून येता आनी पृथ्वीचे रूप ती नवी करतात अज्ञा मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकला सोमार व्हड वैभव उदकाचे राशी वयर तुजो निवास तुवें बांदलाय कुपांचेर तूं पैन करताय वाऱ्याच्या पाकाट्यांचेर तूं सवारी करताय वय वारें म्हळ्यार तुजो दूत उज्याचे आकटे तुजो सेवा कर घेतलाय अज्ञा मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकला सोमार व्हड वैभव अज्ञा मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकला सोमार व्हड वैभव वसानी समेस्त पर जांग शिकया
सोमी आनी संसाराचे अंतपर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. त्याच आयतारा सांजेर जुदेवाच्या बियान शीस दारां दापून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मध्येगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सोम्याक देखतस शीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षातालीं, जांची पातकां तुमी बक्षिनांत ती बक्षाशिनांत. देवाचें उतर हें वगडी तुका क्रिस्ता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी नियाळचो संदेश एम्पावर्ड बाय द स्पिरीट, स्पिरितान प्रेरीत जावया, क्रिस्तीजीने जियेवया. पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान सर्व रचना नव्या हुरूपान भरतात. जें कितें पातका वरवीं आमी होगडायिल्लें तें देवाच्या कृपे वरवीं आनी पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान आमी जोडून घेता. आमी एक सवाल करया, आमी स्पिरितान भरलेली परस जागी वय म्हूण जाल्यार परत सवाल करया, खंयचो स्पिरीट भितर आसा? पवित्र आत्मो गी या हेर वायट स्पिरीट गी? आमी भिवकुरी परस जागी तर भितर वायट स्पिरीट आसा. आमी पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान भरलेली परस जा देखून आमी खंडीत जावन असल्यो संगती पळोवंक शकतल्या. लव इन्स्टेड हेट्रेड, दुस्मानकाय न्ही बगार मोग काळजा भितर स्पिरीट असो एक लक्षण, स्पिरिताचें लक्षण आमच्या काळजा भितर पळोवंक मेळटा. पीस इन्स्टेड ऑफ एंगर, राग न्ही बगार शांती भितर आसा. होप इन्स्टेड ऑफ डिस्पायर, ना समाधान येतावन बरवशाच्या काळजांत आमी जियोवची परस जा. करेज इन्स्टेड ऑफ फियर, आमी भिवकुर न्ही बगार आमी धैर्यवान शातेवान. सर्वीस इन्स्टेड ऑफ सेल्फिशनेस, सुरातपण या मसर न्ही बगार सर्वीस आमी पेल्याक सेवा दिवचे मनोभाव. असल्यो संगती काळजा भितर आसा, आमच्या करण्यांनी आसा, तर पवित्र आत्मो भितर आसा, स्पिरीट आसा. जे कोणा लागीं मोग ना पूण हेट्रेड आसा, जे कोणा लागीं पीस ना एंगर आसा, जे कोणा लागीं होप भरवसो ना पूण डिस्पायर दुस्मानकायीच आसा, जे कोणा लागीं करेज धैर्य ना पूण भिवकुरे जावन आसा हांव, तर भितर बरो स्पिरीट ना. देखून सवाल करून सांगले आमच्या भितर खंयचो स्पिरीट आसा? सा ऑगस्टीन म्हणटा, विदाउट द होली स्पिरीट गॉड इज फार अवे फ्रॉम एवरी बीइंग. विथ द होली स्पिरीट क्राइस्ट लिव्स विदिन अस अँड वर्क्स थ्रू अस. जे कोणा थंय पवित्र आत्मो ना, स्पिरीटच ना, तर तो देवातोन पयस आसा
जे कोणा लागीं पवित्र आत्मो वस्ती करता क्रिस्त ताचे सवय आसा आनी ताच्या सवय तो काम करता. आयचे पयलें वचप धर्मच्या कृत्या पुस्तकांतलें आमी आयकलें. मुखार भावनो आनी भयणीनो, आपल्या आपोस्तलांक जेजू धैर्य दिवन पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान जियेया म्हणून तांकां बरोवशाची उतरां सांगता. जेजू आपल्या शिसांक धैर्य दिवची उतरां ह्या वाचपान आटापून आसा. जेजू म्हणटा आपल्या शिसांक आपूण सांडून गेल्ल्या उपरांत सर्गींचो आपलो बाप मजतदार ह्या पाराक्लिताक पवित्रत्म्याक स्पिरिताक तुमचे थंय पाठयतलो आनी तो तुमकां सक्तेन बळवंतकायेन आनी जणवायेन भरतलो म्हणटा. आनी जणवाय बळवंत सकत स्पिरिता मरिफात आत्म्या मरिफात देवच तुमकां दिता म्हणून जेजू आपल्या शिसांक बरोवशाची उतरां सांगता. आपूण सर्गाक गेल्या उपरांत आत्मो खरेपणी सक्तेन भरतलो आनी जणवायेन सर्व संगती उगड्या आसा काडटलो म्हण जेजू म्हणटा. जेजू आपल्या शिसांक ती मिसावाक फुडें वयच्या पयलें तुमी मागोवन वचा. आपलो बाप स्पिरिताक तुमच्या सांगाता तुमच्या मिसावाक तुमच्या की फुडें धाडटलो. तुमी मागणें करूंक जाय, तो आत्मो तुमच्या की फुडें वचून तुमी वेची वाट तो सपोर्ट करतलो, ह्या सारकें करतलो. आनी बापाच्या बसवण्यातय तुमी भरवशान मुखार सरा म्हूण शिसांक धैर्याची उतरां जेजू उलयता. देव बाप आपल्या आत्म्याक पाठयत आसतना तुमकां अधिकार दितलो आनी त्याच अधिकारान तुमी परजेची सेवा करात म्हणून जेजू आपल्या मिसावान बळवण करूंक बरोवशाची उतरां शिसां लागीं उलयता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, धनात्मक स्पिरीत ही आसा संवसारांत मनशा जिवितांत, ऋणात्मक स्पिरीत ही आसा. द पॉजिटीव स्पिरीट अँड द नेगेटीव स्पिरीट. पॉजिटीव स्पिरीट मनशा लागीं ह्या संवसारांत आमकां पळोवंक मेळटा आनी ऋणात्मक स्पिरीट वांजेलांत आमकां पळोवंक मेळटा. पवित्र आत्मो पॉजिटीव स्पिरीट म्हळ्यार पवित्र आत्मो 7 देणी 12 फळां मनशाक दिता, मनशा लागीं तो वस्ती करता. जुवांचो वांजेल अध्याय 16 वोळ 13 म्हणटा स्पिरीट ऑफ ट्रूथ. सताचो आत्मो तो आसा संवसारांत मनशा भितर. इसाया प्रवादीचे ग्रंथ अध्याय 11 वोळ 2 म्हणटा स्पिरीट ऑफ विजडम. जणवायचो आत्मोस मनशा भितर आनी संवसारांत आसा. तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 1 वोळ 7 स्पिरीट ऑफ लव, स्पिरीट ऑफ पावर, स्पिरीट ऑफ सेल्फ कंट्रोल. मोगाचो आत्मय आसा, तशेंच अधिकाराचो आत्मी आसा, तशेंच सेल्फ कंट्रोल. आमकांच आमी तडवोवचें एक तसलें सक्तिवंत आत्मो आमचे भितर आसा म्हणटा. एम सकट जावन आसा धनात्मक पॉजिटीव स्पिरीट. ऋणात्मक स्पिरीट म्हळ्यार मार्काचो वांजेल अध्याय 1 वोळ 23 इवल स्पिरीट, खोटो आत्मो. सपारपटी आमी गाळी संवताना म्हणटा देंवसाराच्या भितर रिगला म्हण. खोटो आत्मो मार्काचो वांजेल म्हणटा ऋणात्मक स्पिरीट. मार्काचो तसो वांजेल अध्याय 5 वोळ 2 म्हणटा अनक्लीन स्पिरीट, अशुद्ध आत्मो आसा. तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 2 वोळ 7 म्हणटा स्पिरीट ऑफ फियर. तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 1 वोळ 7 स्पिरीट ऑफ फियर, भिवकुर आत्मो. आनी चवथान रोमाकारांक बरयलें पत्र अध्याय 8 वोळ 15 म्हणटा स्पिरीट ऑफ स्लेवरी, गुलामपणाचो आत्मो. आनी जुवांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 4 वोळ 6 म्हणटा फटकिरो आत्मो. तर आतां परत सवाल करूया, आमच्या भितर ऋणात्मक आत्मो आसा की धनात्मक आत्मो आसा? वायट स्पिरीट भितर भरल्यार आमी वायट व्यक्ती जातले, वायट उतरां, वायट चिन्हां, वायट संगती काळजांत भरता. आमी धनात्मक पवित्र आत्म्यान भरलेले स्पिरितान भरलेले व्यक्ती जाल्यार उतरांय नितळ, चिंतनाय नितळ, काळजां संगती नितळ आमी दवरतले. आज आमी वायट स्पिरितान भरल्या, अमल पिवण, वायट संबंध, मोबायल विपरीत वापरचे वरवीं
आनी एकल्याक निंदा करचे वरवीं हलकं उलोवणें उलोवचे वरवीं डिजओबिडियन्स ना कलतेपण दाखोवचे वरवीं वायट स्पिरिट्स भितर भरला म्हणून आमच्या नृत्यानी आमी दाखोवन आसा आमच्या उलोवण्यांनी आमी दाखोवन आसा दोळे व्हडले करून दाखोवन आसा खोबऱ्यो उलोवन आमी दाखोवन आसा वायट स्पिरीट जी कोण तशीं उलयतात तशें चलतात तांचें लक्षण वायट स्पिरीट भितर आसा म्हण गलातकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5:22 म्हणटा पवित्र आत्म्याचें फळ हें मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय बरेंपण विश्वासीपण हें सगळें कोणा लागीं आसा तर पवित्र आत्मा आसा बरो स्पिरीट भितर आसा जो असो वांजेल आतां आमी आयकलो वांजेल तातूंत जेजू म्हणटा घेया पवित्र आत्म्याक फुंक्याक दिता आनी म्हणटा जेजो तसो आत्मो पवित्राना वेळार आमच्या लागीं येता वस्ती करता क्रिस्माच्या सक्रामेंतान आमच्या लागीं येता वस्ती करता आनी येवकरिस्तान तो आसा सक्रामेंतान तो आसा तो आत्मो आमकां परत आनी परत बळवंत करता जो कोण त्या आत्म्याक स्पिरिताक होगडायता तो देवाक कसो होगडायता जेजू स्पिरितान भरलेलो पवित्र आत्म्यान भरलेलो देवाचो पूत जॉर्दान न्हंय स्नान घेवन जॉर्दान न्हंयच्या उदकांतान वयर येता आसतना मळबूक तें जाता आनी देवाचो प्रेरक आत्मो उलयता हो म्हजो पूत म्हज्या मोगाचो म्हण आनी अशें बौतिजमाच्या वेळार देवा थंय पवित्र आत्मो वस्ती करता आनी आजुनी आम्हा समेस्त थंय पवित्र आत्मो बौतिजम घेतले थंय वस्ती केला आनी मुखारी वस्ती करता देखून जेजू बौतिजम घेवन थंय आरण्याक येता आसतना देंवचार ताळणें हाडटा पूण पवित्र आत्मो नव्या स्पिरितान जेजू भरता आनी थंय तावन ताळणें हें अशें आरण्याक आपोवन व्हरता आनी थंय तावन ताच्या मिसावाक फुडें व्हरता तर म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आयचो संदेश आमी नियाळ करता आसतना वाचपाचेर आमी ध्यान करता आसतना ह्यो संगती आमच्या जिवितांत लागू करून पाळूंक आनी तशेंच आमच्या घरांनी आमी वता आसतना आमी तें आमच्या जिविताक लागू करूंक प्रयत्न करया पयल्यान आमी देंवसाराक पयस करया वायट स्पिरिताक पयस करया आनी धनात्माक नव्या आनी पवित्र आत्म्या त्या स्पिरिताक आमी जिवितान घेवया देंवसार केदींच आमकां बऱ्या वाटेक आपोवन व्हरिना पूण नासाच्या वाटेक आपोवन व्हरता पूण पवित्र आत्मो आमकां बऱ्या वाटेक आपोवन व्हरता आज आमची कुटुंबाची परिस्थिती अशी की आज युवा जनां बायक म्हणल्या नांवा खाल बेगीनच चालन करतात बायक रेस भितर खंयचो स्पिरीट आपोवन व्हरता आनी नासाच्या वाटेक ती वेतात आज रस्पेर जाता आसतना 10 भावां वरवीं सभा रस्पेरां जातात सभा रस्पेरां मोगा वरवीं जातात तरी तुटून पडटा आसतना भितर खंयचो आत्मो तांकां तुटोवंक प्रेरण दिता देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज आमच्या कुटुंबांत भुरगीं जावं मोबायल वापरन वायट स्पिरितान चलोवन आसात युवा जाणां बायक घेवन गाडयो घेवन जिवीत वगडावन वायट स्पिरितान जिवन आसात आमाल पिवण्या वरवीं कुटुंब आज वायट स्पिरितान भरला आनी लग्न जिवीत आज वायट स्पिरितांनी देसवाट जावन आसा देखून देंवसाराक पयस करया देंवसाराचो ताळो आनी ताळणी पयस करया आत्म्याचो ताळो आमी आयकुया त्या प्रमाणे चलया आत्मो आमकां बरवशाच्या व्यक्ती जावन बरवशाची परसां जावन आपोवन व्हरच्या त्या वाटेर आमी चलया आनी निमाणें काळजांतलो वायट स्पिरीट भायर काडून उडोवया आनी सांगत आस जें कितें बरें तें मात्र आपणावया मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी म्हणचें आसा हाका देंवसार लागला हो विचित्र म्हूण आमकां दिसता म्हूण मनशाच्या तोंडांत थोडे फावटी उतरां कशीं आसतात मनांत ती चिंतां कशीं आसतात काळजांत ती चिंतां कशीं तो सांबाळ धरता ताच्या वयर मनीस एक नांव दिता तो देंवसार तो सैतान ताचे लागीं वायट भरला म्हण देखून जो कोण पॉजिटीव उलयता वायट उलयता गाळी सवता शिराप घालता हलकें उलयता तर ताचे लागीं वायटच भरला देंवसारच भरला वायट स्पिरिटच आसा तर तें कितें वायट तें सगळें भायर उडोवया कितें तें बरें तें भितर आमी आपणावया सांबाळया पवित्र आत्म्याक आमच्या काळजा भितर वचोंक सोडया आनी पवित्र आत्म्यान भरलेली परसां आमी जावया A good conduct and noble speech are a person's true ornament.
एका व्यक्तीचे नीज शेगुणो आनी गनेस्त उलोवणें ताचें भांगारकें. एका मनशाचे नीज शेगुणो आनी घनेस्त उलोवणें त्या मनशाचें भांगार. तर पवित्रत्म्याच्या स्पिरितान भरलेले व्यक्ती आमी जावया. देवसराक इडे दिवचे न्ही, सैतानाक इडे दिवचे नाका. आमच्या जिवितान आमी स्पिरितान भरलेले व्यक्ती जावया आनी पवित्रत्म्याच्या बळान आमचे जिवीत सरवया. आमेन. सर्व आमी उबे रावया. आमची मागणी, आमची प्रार्थना ह्या नोवेना वेळी आमी घेवन आयल्या आसता बागेवोन सान लॉरेस समरिफात सर्गी बापा समोर आमची काळजाची अत्रेक आनी सर मागणी भेटोवन दिवया. सर्गींच्या बापा, तुजे रास परगटूंक वावुरच्या पाप साहेबाचेर, सर बिस्पांचेर, याजक आनी धार्मीक भावा भयणींचेर तुजी भरपूर बेसावां घाल. पवित्रत्म्याच्या बोळान सुवार्थेक साक्ष जावन जियोंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. बापा, आमचें मागणें आयक. सर्व राजकीय आनी सरकारी अधिकाऱ्यांक पवित्रत्म्याच्या बळान भर. खोटेपण सांडून निस्वार्थपणी लोकांची सेवा करूंक, तांचो अधिकार लोकांच्या बरेपणा खातीर उपयोग करूंक तांची मत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. ह्या बासिलिकाक भुरग्यांचें देणें आशेवन येवच्या सर काजारी जोड्यांचेर तुजी दयाळेची दिश्ट घाल. तांचे तें उदार जा आनी तुज्या मजतेन तांणी आशिल्लें तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. हांगासर येवच्या सर भक्तिकांचेर, यात्रिकांचेर तुजी बेसावां घाल. हांगासर भेट दितल्या सर्वांक आत्मीक आनी लौकीक बरेपण लाभय आनी तांची ते सवां सुफळ कर म्हूण मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. सान लॉरेस बासिलिकाचें आल्तरीचें काम बेगीन सोंपोवंक जाय असो सहकार लाभय. सर्वांच्या कुमकेन हें काम यशस्वी बरीत जावं आनी हांगासर येवच्या सर भक्तिकांक तुज्या काकूळचो दैवीक अनुभव फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या सर भक्तिकांक आनी यात्रिकांचेर तुजी आशिर्वादां घाल. तांकां आत्मीक आनी लौकीक बरेपण लाभय आनी तांची ते सवां सुफळ कर म्हूण मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. सर्गींच्या मोगाळ बापा, ही सर्व आमची मागणी दयेन मानून घे. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत सर्व आमची मागणी आमकां तो लाभ अशें कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. पेज नंबर 126. नूरा केल्याय तुवें दिवून
पोणी जोडून विची वाती परी अर्पिता आमची जिणी बापा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळी नितळ जावच्या काशी आमची काळजा मेळी की मागता तुझी लागी पातकी निर्भागी की मागता तुझी लागी पातकी निर्भागी म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेटक्या पवित्रेच्या दवाक सर्वेस्वर मानून घेव. प्रितीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेस जमनींत ओंपलेल्या गोवांच्या कणापरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान पर्वा करिनासतना रक्त साक्षाच्या मरणा वरवीं महिमेवन जाल्लो आनी पोवी सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराचे सडवणे पसत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. भाग्यवंत लॉरेस तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोन आनी आपले रगत व्हरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सक्तकायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा करस्त पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण ससूंक वच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पदकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta sugut pergatuya. सुम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्याक सुम्या जेसू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितिमेचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा लेसली आमच्या गोवळी बापाने सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणीची काकुळट कर हे घडीभर मौन आमच्या कुटुंबांत अंतरले आमच्या मोगाच्या उगडास काडया. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्ता तुजे पडसळेत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरये देवाचे माये सांगाती सांजुजे तिचो पती भगवंत धर्मदूत सांत आंतोन सालॉरेन्स आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा घेवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सर्वंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन देर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटे आनी सर्वाकांतांतली वाटय कित्याक रसवडके पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेणी संसाराचे
देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक हजर जाल्ली आमी सकट सुभागी सुम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका पवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली म्हाका म्हज्या सस्नाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 181 181 प्रार्थुया जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा आम्ही घेतलेल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भगवान लॉरेसाच्या काळजा परी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पाय सुटसुटीत कर गरिबांचे आनी अनीत भक्तिल्यांचे हक्क राखोवंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पासत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्प
सगोदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडुकार. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या ह्या 7व्या दिसाच्या सांत लोरेसाच्या वर्त्या तारीखेच्या फेस्ताक तयाराय जावन नोवेनाचो 7वो दीस आमी संभ्रमता. प्रत्येक जावन सर्व आमच्या भक्ती कामाचोत आमी मागता. आयचे प्रधान याजक जावन मिसाचें बलिदान भेटयलां. स्पिरितान प्रेरीत जाल्लो म्हणल्या विशयाचेर आराधन अपुर्बायन चलोवन व्हरून अर्थभरीत प्रसंग दिवन आपल्या गितां गायना सोवें मिसाचें बलिदान वर्त्या रितीन भेटोवन आमकां देवा तें स्पिरितान भरच्या खातीर त्या स्पिरितान जियोवच्या खातीर अपुर्बेची देवाची शिकवण दिल्या. मानदीक बाप प्रदीप कार्डोजा, फिरगज याजक आजेकाड हांकां तुमच्या नांवी आभार मानून घेता. देव बरें करूं म्हणटा. ह्या बजिलिकांत दियकोनाची वर्ती सेवा दिवन मुडबेळ्ळ्यान 2 वर्सां आनी कातेड्रेलान 2 वर्सां आपली वर्ती सेवा दिवन उण्या अवदेरीस पयलो याजक जाल्लो, विगार जाल्लो, मान ताका फावो जाता. देव ताका आनीक वर्त्या रितीन काम करूंक आनी ह्या सान लोरेसाच्या जाग्यार ताणें दिल्ल्या त्या सेवेक देव ताचें मिसांव वर्त्या रितीन करूंक जाय अशी कृपा दिवं म्हूण मागता हांव. ताचें मुखलें मिसांव वर्त्या आमच्या दियेसीन जायतें आसा तें करूंक देव ताका आदिकी आशिर्वादांनी भरोवन दिवं म्हूण मागता. तेर्साची लितुर्जेची जबाबदारी घेतिल्ल्या बायदाळ ये वाड्याकारांक देव बरें करूं म्हणटा. भक्तीकांनी हांगासर जावच्या आत्मीक गरजां पासून जावंक पुरो पेस्ता बाबतीं मुर्दोम पिरजें वंतिगे जेवणा बाबतीं प्रायोजक ह्या खर्चा बाबतीं स्पॉन्सर दिवंक आसा तर फिरगजीच्या बजिलिकाच्या स्टॉलाक संपर्क करचें. जावंक पुरो पेस्त मिसां, जावंक पुरो तेसावां, आर्गां मिसां, नोवेनाची मिसां दिवंक आसत तर थंयसर वेचें आनी सगळे बेजार केल्ले धार्मीक वस्तू थंयसर लाभी आसात. सोमारा पेस्ता उपरांत हांगासर कावन्सिलींग आराम जाता. एपॉयंटमेंट घेवन येवचें. पण कुमसारा खातीर आनी तशेंच वांजेल रजरा खातीर याजक सद्यांच लाभ्य आसतात. जेवण जेवन वचूंक विनंती करता. सोमेस्तांक जेवण आसा. आमच्या आल्तरीक इगजेच्या नवीकरणाक आयिल्लें दान आनी त्या देसा परप्पाडी 5000, नावनाका केरवाशे 5000, एलिना इथन अल्मेडा मँगलोर 5000, मेल्विन आनी कुटा मँगलोर 5000, नावनाका कंजार 10000, मोनिशा जोशे लोबो सुरतकल 5000, पास्कल प्रिसिला डिसोजा हिरगान 25000, प्रीतम डिसोजा मियार 20000, एस्ट्रिया एनसिया डिसोजा 3000, नावनाका पेर्नाल 1000, मेलिटा प्रिया सल्डाना बेलमन 5000, फ्रांसिस ब्रिटो कंजार 2000, आयरल सल्डाना शिरवा 15000, हेलेन मोनिस शंकरपुरा 1000, शालेक डिसोजा शंकरपुरा 1000, फेडरिक पिंटो बांड्रा 10000, वलेरियन जेसिंता मेंडोन्सा मुडबेळे 5000, संतन ग्रेटा सिक्वेरा पांगला 2200, मोनिका नाजरेत कारकल टाउन 1000, आयरीन डिसोजा दोंबिवली 2000, रोहन मेंडोन्सा कुटाम कुंजीबेट्टू 1000, रेहा लोबो पांबूर 2000, मॅक्सिम कुटाम कुळूर 5000, विनोल नरोन्ना पांबूर 500 रुपये, एमिलियना रॉड्रिगस आणि कुटाम कुलशेखर 1000 रुपये, सुजान सिक्वेरा मुंडकोर 1000, आल्विन क्वाड्रस कुटाम शंकरपुरा 10000, आशिष डिसोजा कारकळ 10000, प्रवीण रीना कॅस्टेलनो नाकरे 5000, सिसिलिया डिसोजा बेळमन 10000, रोशन सेरावो जयपूर 10000. ह्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर हांव मागतां. जेवणाची वरवीं मुखल्या 3 दिसांक दान जावन दिल्ल्या सर वेजिटेबल दान जावन दिल्ल्या लिनाबाई किन्नीगोळी आनी फेलिस कॅस्टेरिनो एफई ट्रान्सपोर्ट पांगळा हांकां देव बरें करूं म्हणटा. नोवेनाच्या दिसांनी हांगासर फाल्यां आनी परवां फाल्यां
शनिवाराचो दीस अर्सेचे बरीच आसतले म्हणजे आज आसले बरी 9:15 वरांचेर तेर्स 10 वरांचेर मिसाचे मिसा 10 वरार आराधन 11:15 वरांचेर मिसाचें बलिदान 9 पिडेस्तां खातीर मागणें रेलिकाचें बेसांव जेवण आसतलें आयतारा दीस 9 11 दीस त्या दीस 10 वरांचेर मिसाचें बलिदान पयलें ताचे उपरांत आराधन पिडेस्तां खातीर मागणी 9 आनी ताचे उपरांत रेलिकाचें बेसांव जेवण आसतलें ऑगस्टाची 10 तारीख तुमकां कळयल्ल्या प्रमाणे आमच्या लोरेसाचें अजापाचें सांताचें तारीखेचें वर्तें फेस्त फाटल्या जायत्या शेकड्यांतावन हें फेस्त आमी करीत आयल्या दया करून तुमी सांगा हेरांक आपोवन हाडा आनी देवाक महिमा दिवचे ह्या जाग्याचें महत्व आसा ह्या जाग्याक एक अस्मिताय आसा ह्या जाग्याक एक आमी म्हणटा क्रिस्तांव भाशेन एक खालें म्हणटा ज्या कडून जी खालें म्हणून ती कर्निका म्हणटा तें आसा ह्या जाग्यार देखून हो जागो देवान मेसला ह्या जाग्यार कोण पांय दवरता बरी जाल्लीं आसात आज बेंगलोर तावन सकाळीं साक्स आयिल्ली ताका हाताक बॉळ नातलें केदनान तो आयलो गी पांय दवरलो गी बरो जालो आज मिसाच्या बलिदानान चयत ताणें देवाक अर्गां दिलीं आसात देखून ह्या तळ देवान मिसून काडिल्लें ह्या जाग्यार जायतो लोक येत जाय देवाची काकुळट मेळत जाय देवाची कृपा हांगासर लाभा जाय म्हणल्या दिशेन देखून हे फेस्ताक हजर जावन सान लोरेसाच्या मनाक सांत लोरेसा मारिफात देवाक अर्गां दिवंक आनी ताच्या मजतीन मेळिल्ल्याक देवाक महिमा दिवंक आनी प्रसन्न करूंक आमी आमकांच देवाक समर्पण दिवया नोवेनाचे फेस्ताचे मुर्दोम 600 फेस्ताचे पिर्जेन 6000 नोवेनाच्या दिसा फेस्ता पर्यंत जेवण आसतलें आनी फेस्ता दिसा त्या दीस 8 वरार एक मीस आसतलें 9 वरांचेर दारवाट्या लागीं गवळी बापाक स्वागत करता 9:15 हांगासर क्रिस्ता कृपा बांदप आशिर्वचन आनी 9:30 वरांचेर आमी बांदपाच्या बुन्यादी पत्राक नव्या इगर्जेच्या बांदपाच्या पत्राक बुन्यादी पत्र आमी दवरतले 9:15 वरांचेर मानाचे वाती 10 वरांचेर संभ्रमीक मिसाचें बलिदान उपरांत मोठवें कार्य जेवण आसतलें सांजेर 4 वरांचेर हांगासर आनी एक फेस्ताचें मीस आसतलें ताच्या उपरांत 6:30 वरांचेर जुस्तू 6:30 वरांचेर नेल्लू परमानूर असो हास्यमय नाटक खेळोवन दाखयतले तुमकां सगळ्या दिसाच्या कार्याक हांव व्हरतो स्वागत करता आनी फेस्ता दिसा हांगासर विशेष जेवण आसतलें तुमी येया सैऱ्यांक आपोवन हाडा आनी देवाक आमी कर्जगीचें जेवण जाल्या उपरांत तें जेवण जेवन देवाक महिमा दिवच्याक हांव उलो दितां फाल्यांच्या दिसा मिसावाक धाडिल्लो म्हणल्यार विशयाचेर आमी नियाळ करतले आनी पिडेस्तां खातीर आमी विशेश तरान मागतले मानादेक बाप अश्विन आरान्ना फिरगज याजक परापडी प्रधान याजक जावन आसतले फाल्यांच्या दिसा विशेश तरान पिडेस्तां खातीर कोण पिडेंत आसा नानात तराच्या पिडेंत आमी आसा ह्या विशेश तरान फाल्यांच्या ह्या 9 दिसा आमची मागणी देवाक आमी भेटयल्या वर्त्या ह्या 9 दिसा आनी फाल्यांच्या दिसा विशेष तरान पिडेस्तां खातीर मागतले कोणी आसा तर पिडेस्तांक तुमी हाडपून हाडचें आनी ह्या खातीर आमी मागतले आतां विनंती करता प्रधान याजका लागीं मानाचे वाती वांडच्या पासत सर्गीच्या सर पदवेधरा बापा आमी तुका अर्गां दिता ह्या पवित्र थळार मुर्दोम जावं प्रायोजक जावं वंतिके जावं पिर्जेंत जावं दिवन तांच्या आशा आत्रेक तांणी भेटयला आसता तुज्या कृपेचो उजवाड तांकां पंकाशें कर ताच्या जिविताचो काळोख तांच्या कुटुंबांत आशिल्लो काळोख पयस कर तोंच जावन आसा उजवाड आनी हो उजवाड तांच्या काळजा मनांत तांच्या कुटुंबांत फांको दी आनी सर तराचो काळोख ना पयस जावं हे मागणी आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आतां नांवां पयल्यांनी मुखार येवचें प्रधान याजका लागीं मानाच्यो वाती स्विकार करच्यो हाचे जेवणाक वंती दिल्ल्यांचीं नांवां जाकोब डिसोजा एंड जिशाल डिसोजा निड्डोडी जाकोब डिसोजा एंड जिशाल डिसोजा निड्डोडी फिलोमिना डिसोजा एंड फॅमिली आजेकार फिलोमिना डिसोजा एंड फॅमिली आजेकार आयचे मुर्दोमू हेलेन नोरोन्ना बैदाळ ये हेलेन नोरोन्ना बैदाळ ये हेल्विन मतायस एंड फॅमिली दूपदकट्टे हेल्विन मतायस एंड फॅमिली दूपदकट्टे ऐडा कुटिनो पेर्मनूर ऐडा कुटिनो पेर्मनूर
Donath Lewis and family Santekatte. Donath Lewis and family Santekatte. Ronald D'Souza Kuntalpadi A. Ronald D'Souza Kuntalpadi A. Vivian Lobo Church A. Vivian Lobo Church A. Stanley Stella Pinto Miar. Stanley Stella Pinto Miar. जर कोणाची नावां सोडून गेल्यानंतर तांणी वाती स्वीकार करियेत. ನೂರ 58 Saloresa kabagné एसैते ಒಂದು ಮಾರ್ತೀರಾ ಸಲೋರೆಸ ತರ್ನ ಪ್ರಾಯರ್ಸ್ ಬವರ್ತ ಕತಿರ್ ಕಠಿಣ कष्ट सोन शिव दिल्या ऐक आमचे कलते मागणे वरते पातयेन आमी तुजे सरशी आयल्या जीव बवार्त तेर बरवसो देवासो आनी आमच्या पेल्यासो करमो आमकां सोडली आमच्या बेसाक सरी जावन निस्कळपण आमचे थंय परसळ शेंकर आमच्या सर्व आत्मीक आनी संवसारी वडिलां थंय कलतेपण आमी दाखय शेंकर दुबळ्या धाकट्यांक पिडे शिडेन कश्ट अनवळांत आसल्यांक आमच्या संदर्भा प्रमाणे आमी पावो शेंकर अनबवडत्यांक आनी बवडत्यांक शेळिल्ल्यांक सर्गीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळ्ळ्या शिकर तुज्या बळादेक मजतेन देवाचे राज संवसारार विस्तारून दी आमच्या कुडी आत्मेच्या सर्व गरजांनी आमकां पाव प्रत्येक जावन सालोरेसाच्या मजतेन साबार जाणां देवाक अर्गां दितात बरें काम मेळिल्ल्याक बरी भलायकी फावो जाल्ल्याक कामांत काम परमनंट जाल्ल्याक पांयांक सोलोवंक बोळ मेळ्ळ्याक प्लेटलेट कावंट चड जाल्ल्याक ब्रोन मॅरो रिपोर्ट नॉर्मल जाल्ल्याक BP नॉर्मल जाल्ल्याक देवाक अर्गां दिता अर्गां तुका सुमयान जेजू मोगळाप तुका सुमयान जेजू वंदन तुका सुमयान जेजू स्तुती तुका सुमयान जेजू आराधन तुका सुमयान जेजू थँक यू जीसस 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 सबार ते समादोरनो हांगासर आयल्यात 40 जाणांक बरी भलायकी मेळोंक 15 जाणांक 15 जोड्यांक भुरग्यांचे देणे फावो जावंक 12 जाणांक बरी सैरीक फावो जावंक 14 भुरग्यांनी शिकपांत आसक्त दाखोवंक 23 जाणांक बरें काम फावो जावंक वर्क परमीट मेळोवंक दोगांचे पयण बऱ्यान जावंक विजा रिन्यूवल जावंक आमी सांगाता मागया आनी गावया ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ एकल्याचे
LFT MRI रिपोर्ट नॉर्मल येवंक ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल जावंक 10 जाणांनी आमाल पियोवणें सोडूंक तेगांचे बेंबिरांत पयस जावंक चोरी जाल्ले भांगार पाटी मेळोवंक तेगा भुरग्यांचे हट राग पयस जावंक 15 जाणांची कॅन्सर पिडा गुण जावंक एलर्जी कॅतीची पिडा गांठी दूख पाट दूख पेंकाट दूख किडनी पिडा लिवर समस्ये गुण जावंक काण गेल्ले भांगार शापितेन पाटी मेळोवंक एकल्याक सो बवर्त सोडोवंक इन्वेस्ट केल्ले पयशे वाडी समेत पाटी मेळोवंक काम परमनंट जावंक क्रिस्टीन म्हणल्या भयणीची कॅन्सर पिडा गुण जावंक सांगाता हांवें मागया आनी गावया मन मरुगुव देवारंते ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ ಮನ ಮರುಗುವ ದೇವಾರಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿರು ಕಾಯುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ नर्सरी इस्कलाक परमिशन मेळोवंक विजय म्हणल्या भावाक बरी भलायकी मेळोवंक प्रोजेक्ट परमनंट जावंक हिमोग्लोबिन ग्लुकोमा रिपोर्ट नॉर्मल येवंक मेडिकल पास जावंक 12 जाणांची कोर्ट केस इत्यार्थ जावंक गॅस्ट्रीक एसिडिटी मायग्रेन मानसीक पिडा गुण जावंक फ्रॅक्चर जाल्ले हाड बेगीन घडसोवंक 13 जाणांचे बिझनेस बऱ्यान जावंक 8 जाणांचे जाग्याचे समस्या परिहार जावंक 5 भुरग्यांनी संपर्क माध्यम गरजेत कित वापरूंक दुबयंत एका भयणीची कोर्ट केस बऱ्यान इत्यार्थ जावंक 15 जाणांचे BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक 8 जाणांक परगांवांत काम मेळोवंक ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ 8 जाणां भुरग्यांनी सुडाळ उलोवंक 4 जाणांचे ताप शेळ कोंकली गुण जावंक तेगांचे रीण फारीक जावंक कुटुंबा मदलो असमाधान मनस्ताप पयस जावंक PR मेळोवंक 9 जाणांचे विजा फावो जावंक विशेष रितीन आमचे सर्व तसावां फाटल्या 7 दिसाच्या नव्यानाक आमी हजर जाल्या आनी आयच्या दिसाच्या ह्या नव्यानाक खंयची तेसावां दवरून आमी हांगासर आयल्या ते सर्व तेसावां सालोरे समकांत्र सोमी आमकां पाठोवन दितलो म्हणल्या बरवोशान पातयेणीन आमचे तेसावां सोम्याक आमी समर्पण दिवया
जावंक पुरो आमच्या कुटुंबाचे समस्ये, जावंक पुरो खंयचे जाग्याचे समस्ये, जावंक पुरो मनस्ताप वा खंयच्याय अन्याय तो आमी वळख जाल्या वा भुरग्यां पासत आमी मागोवंक आयल्या वा आमच्या फुडारा पासत आमी मागोवंक आयल्या. जर आमच्या वावरा पासत वा जॉब सेक्युरिटी पासत आमी मागता तसो वा पियारा पासत मागता तसो हर एक आमचे ते सामा सालोरेसा मुखांतर सोम्याक आमी समर्पण दिवया. खंडीत ताच्या आदारान खंयच्या ताच्या विनवणेन आमची मागणी सर्व फळभरीत जातली. मात्र न्ही त्या मागण्याक खान दितलो म्हणल्या पातयेन आमी मागया. हालेलुया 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 जेजू. आमचे सर्व दुखी आमचे हालेलुया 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 ನಿಮಗೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ आमचे सर्व पिढ्या शिडा कष्टांच्या हर एक आमच्या भाऊ बहिणी पासत आम्ही मागया. आमच्या कुटुंबात आमच्या सर्व झगड्या खातीर आमच्या कुटुंबात शांती समाधान फावो जावं म्हण मागया. जर कोणाचे पैसे आधार आम्ही मागया. हालेलुया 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 ನಿಮಗೆ हालेलुया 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 आम्ही सर्व हालेलुया सालोरेसाच्या भक्तिका बसत येशुवे स्तोत्र, येशुवे वंदन, येशुवे आराधने. वंदनच्या ताचेवर पत्नीने दोरल्या हर एक त्या भावार्थ्याचेर सोमी आशीर्वाद करून दी. सालोरेसाच्या मदत तांचेर फावो जावन दी. तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या सर्व संततीचेर देव आशीर्वाद करून दी. आम्ही मागता देवाचो आधार सालोरेसाची मजत तांचेर फावो जावन दी म्हणून मागता. हालेलुया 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸಿನ ಹೆಸರಿನ ಮೇಲೆ ವಿಶ್ವಾಸ ಮತ್ತು ನಂಬಿಕೆಯಿಂದ ಬಂದಂತಿರುವ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾಭಿಮಾನಿಗಳಿಗೋಸ್ಕರ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಅವರ ಕೌಟುಂಬಿಕ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು, ಜಾಗದ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ದೇವರ ಇತ್ಯರ್ಥಗೊಳಿಸಲಿ. ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸಿನ ವಿಶೇಷ ವಿನಮ್ರತೆಯಿಂದ ಮತ್ತು ಅವರ ವಿನಮ್ರತೆಯಿಂದ ಅವರ ಬೇಡಿಕೆ ಕೋರಿಕೆಗಳು ದೇವರು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ ಎಂದು ನಾವು ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ. ಲೆಟ್ us surrender all our intentions, especially we pray for the gift of the Spirit. Let us surrender ourselves. Let us be filled with the Holy Spirit. Let the Holy Spirit bless us. Let's open our hands and pray for the gift of the Holy Spirit. May the Holy Spirit fill us with love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, generosity, goodness, faithfulness, chastity. May the Holy Spirit fill us with wisdom, knowledge, understanding, fear of Lord, piety, fortitude, and counsel. Let us surrender ourselves in the loving hands of God. May the Holy Spirit fill us with Spirit. Let us surrender all our intentions for the purpose why we have come here for. Let us surrender all our worries, all our tensions, our illness. सुमी आमकां आपडटलो, सुमी आमकां गुण करतलो म्हणल्या विश्वासान, म्हणल्या भावार्थान आमी मागया. स्पिरितान आमी भरली, समियाच्या स्पिरितान आमी भरून हांगा तो फाटी येताना संतोषान आनी आमी मागले आमकां मेळ्ळें म्हणल्या विश्वासान त्या खात्रेन आमी फाटी या. समियाचो आशीर्वाद ह्या वखदां मागया. सर्व पिडेशिडे जावन सर्व उण्यापणांतल्यान समी आमकां निवारून दी. येशुवे उण्यापणांतल्यान समी आमकां निवारून दी म्हणून आमी मागया. हालेलुया हालेलुया आमेन
हालेलुया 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 आशीर्वाद आमकां सगळे आयकता सालोरेसाच्या मदत आमकां घुटमा धरता आनी आमी सर्व माशिल्ले सर्व मागले आमकां ह्या वखदाचो फावो करता आमचे सर्व इराद्याचेर ताचे आशीर्वाद घालता आमकां ताच्या अमलीक रक्तान तो धुवन नितळ करता ताचेर आमी विश्वास दवरया ताचेर आमचो विश्वास बसोवया देवान आमकां मागले फावो केला म्हणल्यार भरवशांत आमी मागया हालेलुया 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 शेकी भवार्थ प्रमाणे बरे क्रिस्तांवची जिवन बागी मरण मरून सरकार तुझे संगता देवाक ओगोलचे बाग आमकां समेस्तांक फावो कर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सालोरेस मारती रामा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पोवचोवच्या खातीर प्रार्थया हे सर्व पदवेदारा देवा भगवंत लोरेसान आपल्या वळवळाच्या उज्याचेर जैत वर्ष तुवें केलें आमच्या अवगुणाची केंडा आमी पावलो अशी कर म्हूण आमी लाल येवन मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मोगाच्या भावन आनी भयणीन आतां विशेष रितीन प्रधान याजक पिडेस्त तपासत मागताले आमच्या कुटुंबांत वा आमी खंयचेय पिडे शिडेंत कश्टांत दुखींत वळवळता ते सर्व सालोरेसाच्या मजतीन सोम्याच्या आदारान आमी आमकां सोमी गुण करतलो म्हणल्यार पत्यणीन ह्या मागण्या विनीत आयती सव्या सोम्याचे नवे आमचो आधार ताणे रचला सर्गांनी संवसार सोम्या दयेन आयका म्हजे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे सरशीन पावोवन दी सोमी तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रार्थया सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतून कस्तुंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल पदकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर बनपसंत ते तांकां सोडय मोतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर तुज्या अगणीत काकुळतीचेर पाती येवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्तां सालोरेसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या बजलिकांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जडले ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो आमेन तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखों तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव सर पदवेदार देवा बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काळ रावो मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आतां याजक तुमचे वयर पवित्र उदकाची शिपणणी करतले हाचे मुखांतर आमची काळजां मनां अंतस्करणां सोमी नितळ करून दी म्हणून मागता आसतना हाचे उपरांत पवित्र तेलान तुमकां मागतले हाचे मुखांतर सोमी आमकां आपूण गुण करून दी आनी आमचे सर्व पिडे शिडेतान आमकां सुटका दिवं दी म्हण भक्तीपणी ह्या रितींत वांटो घेवया
राजाच्या कृपेजरी देवोन ये वेगीस्तू मोगाजरी सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवोन ये वेगीस्तू मोगाजरी सताच्या तुम्या सतमाकाशी गय सताच्या तुम्या नीतीच्या सूर्या उजवाड फांकय नीतीच्या सूर्या उजवाड फांकय सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवोन ये वेगीस्तू मोगाजरी सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवोन ये वेगीस्तू मोगाजरी तुम्या बेमोजे दावडाय वैर दिवच्या बुजोंच्या तुम्या कंत मोजी निवराय बुजोंच्या तुम्या कंत मोजी निवराय सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवोन ये वेगीस्तू मोगाजरी सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवोन ये वेगीस्तू मोगाजरी देवाचे रूप जल्ल्या दैविक आत्म्या देवाचे रूप जल्ल्या दैविक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट माका दाखय सर्गीच्या राजाची वाट माका दाखय सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवोन ये वेगीस्तू मोगाजरी सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवोन ये वेगीस्तू मोगाजरी
वंतलो रेसा बगे वंकुसेचे कुळे मरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.